Margao BJP Councillor Mahesh and social worker Shaikh Riyaz welcomes centre decision to ban PFI and demands Honourable Chief Minister of Goa Pramod Sawant to degrade such MLAs, ministers or politicians who are in support of PFI activities. Both leaders accuse the act of senior BJP Muslim leader who is involved in supporting PFI members, conducting meetings at his residence and also misguiding minorities by giving false propaganda against his own BJP government and party. Soon, Mahesh Amulgar, Nagar Sevak Murugunso, Dr. Pramod Sawant, our Mukhyamantri, Ajay Abhinandan karta. Kya PFI ke jeep hoye jee tanjani aata sagi activities tanche tanche sagi karwai chalu kele. Ani tanka kona kona koi arrest kele. त्याच्या खातीर हांव प्रमोद सावंताक दोतोर प्रमोद सावंताक आनी आमच्या पोलीस डिपार्टमेंटाक सारखे मनापासून हे करता अभिनंदन करता कित्याक जे पळय एक्टिविटीज चालू आशिल्ले हातूंत कोणाकूच खबर नाशिल्ले जे आमचे मुस्लीम भाव आता म्हज्या वॉर्डांत मुस्लीम खुबशे लोक आसात तातूंत थोडे बरे लोक इतले आसा की काल आमकां मस्जिदीन आपयल्ले हांवें तांचे ते मोहम्मद हाजे पळयले आपोवन व्हेल्ले आमकां कौन्सिलर चेअरपर्सन सुद्दां आशिल्ले आमच्या फाटल्यान तातूंत थोडे मुस्लीम तुका नुस्तें तांकां वांगडा पीएफआय बद्दल खबर ना थोड्यांक मेंबर्स केल्ले पूण हांवें तांकां कळकळची विनंती केल्या थोड्यांक जर तुमी कोणें मेंबर्स आशिल्ले बीन जाल्यार पुलिसांक कॉपरेट करा तांकां सांगा कित्याक आपूण आपूण जावन गेल्यार आनीक बरें न्ही आपूण नाशिल्ले पुलिसांक सोदपाक तुका येना कारण पुलीस तर तुमच्यांनी कारवाई बरी चालू जाता म्हण त्या प्रमाणे जी तांच्यांनी स्टेप घेतला सरकारान ते बरे स्टेप घेतिल्ले आसा कित्याक जे कोणाचे खात्यान पयशे आयिल्ले आसा कितें आयिल्ले आसा हातूंत सगळे हे जातले कोण चुकतले आनी पोलीस डिपार्टमेंट आपले काम बरे करता आनी जर हातून जर कोणी जर एमएलए एक्स एमएलए सुद्दां इनवॉल्व आसा हांव मागता डिपार्टमेंटाक मुख्यमंत्र्या कडेन हाजे सगळे अकाउंट जावं तांचे मोबायल कितें आसा डिटेल्स काडून हाजेर पळोवपाचे हे आसा कित्याक कोण कितें हातून इनवॉल्व आसा हातून सगळे कळपाची शक्यता आसा आनी घरांत बसून आपण दुसऱ्या त्रासांक घालपाचे हे काम हेंच्यानी केल्ले आसा पयली हेंचे सारकी बंदी घालपाक जाय आनी 5 वर्सां न्हू कायमची बंदी घालपाक जाय आनी तशेंच बारीक बारीक आतां कितें जालां गेले हांगासर थंयसर धांवता ते सेफ जावपाक लागून आनी एक एक अशें आयकलेले आसा म्हाका मात सारकी खात्री ना पूण क्लियर जाल्ले आसा की ताका कोण एक मुस्लीम लिडर खंय एकटो कोण बीजेपीचोच तो खंय तांकां सपोर्ट करता म्हणून आयकलां हांवें ते म्हाका क्लियर करपाक जाय नेक्स्ट मिटींग हांव प्रेसांत तुमकां सांगतलो कोण तो